चिंता आनी हे म्हजे धूव रिशल आनी हो म्हजो पूत रणस्टन. हांव कासरगोड बेळा फिरगेचे तावन येता. हांवें 2019 इस्वेंत हांगासर कृपासनाक पयले फावटी आयली. उपरांत 2020 हांगासर येवन हांवें वडंबडिके काडले आनी त्या वेळार हांवें बरयलें जावन आसा एक दिसांव आमकां एक घर जाय आसलें आनी तें घर म्हाका जाय म्हणून हांवें तें सावन बरयलें. उपरांत हांव विसरून गेलें कित्याक म्हळ्यार हांगासर कोरोना आयिल्लें. कोरोना उपरांत म्हाका हांगासर येवंक जावना. पूण मोरये मायेन तें विसरूंक ना. तिणें म्हाका उगडासान तें एक बरें घर 2022 म्हाका फावो केलां. देखून मोरये मायेचो उपकार बावडटा. जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी ताच्या उपरांत जावन आसा 2024 हांव हांगासर परत्यान आयिल्ली आनी वडंबडिके काडले. आनी त्या टायमार जावन आसा म्हज्या पुताक तेकली गुवळ येवन इगर्जेन मस्तपोटी पडलो आनी हांवें चिंतलें काल कितें करचें म्हूण. आनी हॉस्पिटलाक डॉक्टरा दाखयता आसतना डॉक्टरान ताका वखद दिलें 5 years ट्रिटमेंट. आनी ताच्या उपरांत ट्रिटमेंट जाल्या उपरांत ताका ते संपूर्ण गूण जाला आनी परत्यान खंय पूण तेकली गुवळ पडले तर तुवें 5 years ते कोर्स रिपीट करचें म्हळें. आनी त्या टायमार जावन आसा हांव हांगासर वडंबडिके काड नासलें आनी हांवें फादर जोसेफ तांचे रेतीर हांवें बऱ्यान आयकली. मस्त रडोन हांवें मागलें कित्याक म्हळ्यार तो परत्यान तेकली गुवळ पडलो आनी हांव परत्यान ताका डॉक्टर सरशेन वसोंक ना आनी ताका वखदय करूंक ना. हांवें हांगासर कृपासनांत हांव कितें तेल मेळटा आनी मीठ आसा तें तेल ताका पुसलें. मीठ हांवें उदकांत घालून ताका पियोंक दिलें आनी त्या उपरांत आज 2.5 वर्सां जालीं ताका तेकली गुवळी ना मागीर तेकली फोडाफोडी ना. ह्या खातीर हांव मोरये मायेचो उपकार बावडटा आनी जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी दुसरें जावन आसा म्हजी साक्स. म्हज्या दांताच्या वयल्या कुशीन एक ग्रोथ येवन आसलें आनी ते ग्रोथ दिसान दीस व्हड जावन आसलें. म्हाका बेन दिसलें की दूख ना पूण कितें तें ग्रोथ व्हड जाता म्हण. देखून हांवें फादर जोसेफाचे रेतीर परत्यान हांवें आयकली आनी थंयसर हांवें रडोन मागलें. त्या टायमार म्हाका एक वॉयस आयकलो की एक स्त्री मस्त टेंशन जावन आसा की ते ग्रोथ तिच्या शरिरांत आसा म्हूण. पूण तिणें भियोंक नजो कित्याक म्हळ्यार तिका ते ग्रोथ कांय प्रॉब्लेम जावचें ना म्हूण. देखून म्हाका धैर्य आयलें आनी परत्यान हांव हॉस्पिटलाक गेली आनी डॉक्टर दाखयता आसतना डॉक्टर म्हळें तुका कांय प्रॉब्लेम ना तें इन्फेक्शन म्हळें. आनी म्हाका मस्त संतोश जालो की आनी परत्यान हांवें घरा येवन तें वॉयस म्हळ्यार फादर जोसेफाचें तें वॉयस हांवें रिपीट यूट्यूबार आयकलें. पूण आयकत आसतना म्हाका तें वॉयस थंयसर मेळोंकूच ना. त्या वेळार म्हाका समजलें की तें मोरये मायेन फादर जोसेफाच्या मुखांतर म्हाका ती बुजावण दिल्ली म्हण. देखून परत्यान हांव मोरये मायेचो उपकार बावडटा आनी जेजू काळजांत हांव अर्गां दितां. आनी मस्त म्हजें थंय बदलावण जाल्या आत्मीक रितीन. हांगासर हांव 2024 हांगासर येता आसतना म्हजें थंय मागणें आसलें देवास्पण आसलें तरी चड वेळ मागणें करूंक म्हाका भोगूंक नातलें. पूण हांगासर वडंबडिके काडल्या उपरांत अर्दो घंटो न्ही ताच्याक चडीत वेळ वांजेल वाचचें, बरीं कामां करचीं आनी हॉस्पिटलाक वचचें, थंयसर पिडेस्तांची भेट करची. आनी हांवें पिडेस्तांक सिलेक्ट करतना आसतना हांवें पळोवचें जावन आसा कोणाक गत आदारणांतलीं पिडेस्तां थंयसर आसा तर तांकां हांवें पयले फावटी भेटचें. तांकां कितें गरज आसा वस्तू रुपार पयशे रुपार हांवें तांकां दिलां. आनी तशेंच घर भेट करचें. आनी हाका कृपासनाचें पात्र हांवें हॉस्पिटलांत इगर्जेंत फंक्शनांत इस्कॉलांत हांव एक टिचर जावन आसा देखून इस्कॉलांतय हांवें तें पात्र दिवन मोरये मायेचे विशयांत हांवें तांकां सांगून दिलां. तशें म्हजें थंय जाल्ली थोडी बदलावण कशी म्हळ्यार हांव सदां पयलें 2024 हांगासर वडंबडिके काडल्या उपरांत म्हजें थंय मस्त त्या वेळार म्हाका चड त्या सावनातली पूण मस्त आत्मीक बदलावण म्हजें थंय जाली. कित्याक म्हळ्यार 3 वरार हांव उठोन मागणें करता आसतली. त्या टायमार एका दिसांनी म्हाका कोणीय म्हजे लागीं येताले बरी म्हाका भोगलें. तक्षण म्हजे दोळे धांपले पूण पळयत आसतना दोळे धांपून हांव पळयत आसतना मोरये माय म्हजे लागीं येवन रावून आसली. म्हाका त्या टायमार एकच दिसांनी बेन दिसलें तशेंच शॉकय जालें. उपरांत म्हाका संतोश जालो. ते एकच सेकंडाक तें मोरये मायेचें दर्शन हांवें पळयलें. उपरांत म्हाका नापयस जालें तें आनी उठल्या उपरांत हांव एक इस्कॉलांत 11:30 वरां म्हणसर म्हजे पांय पुरा कांपोवन आसले. ते म्हाका व्हरतो संतोश दिता. उपरांत हांव सकाळीं आनी सांजेर मागणें करता आसतना एक दीस सकाळीं मागणें करता आसतना कॅन्डलांत हांवें जेजूचें काळीज हांवें पळयलां.
तशेंच मरियमाईचें रूप त्या कॅन्डलांत हांवें पळयलां, तें पुरो म्हज्या मोबायलांत आसा. तशेंच हांवें मरियमाई कडेन थोडे फावटी मागचें आसलें, मरियमाई तूं म्हजे लागीं आसा गी म्हण. तवळ मागता आसतना म्हज्या घराच्या मुखार एक रेनबो हांवें पळयला, म्हाका मस्त संतोश जालें. मरियमाई म्हजे सांगात आसा. आनी उपरांत हांवें पयले फावटी हांवें म्हळ्यार मिसाक हांव कड्डाय जावन वचनासली. एक फावटी फ्रायडे हांव मिसाक वचून नासली. त्या दिसा म्हाका मस्त बेजार जालें, हांवें आज कुमगार सेवोंक ना म्हण. देखून त्या दिसा राती म्हाका सपनांत एक म्हजे हात म्हजे लागीं आयलो आनी म्हज्या तोंडाक कुमगार दिवन गेलो. ते कोण कशें कांय म्हण म्हाका गोत्तू ना, पूण त्या दिसा मिसाक वचनातले देखून कुमगार म्हाका त्या दिसा मेळ्ळा. आनी उपरांत एक दीस हांवें राती सपनांत पळयलां की मरियमाईच्या हातांत लांब एक खोंत ती धरणीक आपटतली. आनी ताचो अर्थ कितें म्हूण हांवें दुसऱ्या दिसा समजून घेतलें की मरियमाई आमचे तावन मस्त मागणें आशेता. आमचे तरच तिका पावनात, दुसऱ्या पासत मागचे ते उणें जालां, देखून ते एक आमचे तावन ती आशेता म्हूण हांवें समजली. मस्त म्हाका म्हज्या जिवितांत मरियमायेन बरेंपण केलां, देखून मरियमाईचो उपकार बावडटा आनी जेजूक काळजांत हांव आर्गां दिता. आनी दुसरी साक्ष म्हजी भुरगीं सांगतली. हांव रेनस्टन रॉय. 10th आसतना हांव तितले शिकोवन नाटलो. म्हाका टिचरान सांगलें म्हाका अर्थ जावन नाटले, पूण फायनल जाताना म्हाका 8A+ आनी 2A दिल्ल्या देवाक हांव अर्गां दिता. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हजे आनी म्हज्या कुटुंबाचे देवान दिल्ल्या अभ्यासावा खातीर. तशेंच म्हाका हांगा एक साक्ष दिवंक फावो केल्ल्याक मरियमायेक अर्गां. म्हजें नांव रिशल, हांव कासरोड तावन येता. हांवें म्हजें 2nd PUC कोड्याल सेंट एलोशियसांत केल्लें आसता. हांव एग्जाम बरयली, बट ओडले म्हजे 2nd PUCचे मार्क ओडले नासले, म्हळ्यार मार्क बरे नासले म्हूण म्हाका गोत आसलें पयलेंत. बरे मार्क आसनातले. तशें हांव ओडना मरियमाई कितले म्हाका मार्क दिता तितले पुरो म्हूण सांगून हांव आसली. तशें आसता एक दीस रिजल्ट आयले. रिजल्टा दीस म्हाका फस्ट क्लास म्हूण जालें. ऑलरेडी हांवें उडंबेडीर डिस्टिंक्शन जाय म्हूण मस्त आशेन घाल्लें, जाल्यार इल्लीशी बेजार आसली. ताचे उपरांत हांव मिसा गेली. एक दीस मीस जाल्या उपरांत आमकां एक श्राइन आसा, थंय म्हळ्यार आवर लेडी ऑफ डॉलर्स, म्हळ्यार मरियमाई जेजूक आपल्या हुस्क्यार कांदून आसलेली. ते कितले जाल्यार ती एक बेजाराची रूप ते. बट हांवें अशें तिचे लागीं म्हणटाना जाल्यार मरियमाये म्हणटाना मरियमाईन आनी जेजू एकामेका पळोवन म्हाका हांसूंक लागली. म्हाका मस्त खुशी जाली की कांय पण एक बदलावन जावंक वेता म्हूण सांगून. तशें हांव घरा येयली. घरा येवन एक दनपार अशें जाताना म्हाका एक मेसेज मॅम आतावन एग्जाम बरोवंक एक अवकाश आसा म्हूण सांगून. सो हांव पात्यो ना, म्हळ्यार हांव कोडयालचें म्हाका व्हडलेशें गोत्तू ना, जाल्यार एग्जाम बरोवंक एक अवकाश आसा. खंयचे एग्जामांत खंयचे सब्जेक्टान उणें मार्क आसा पळय त्या एग्जामांत मार्क चडोवंक करसी एग्जाम बरयत म्हूण जालें. तशी हांव एग्जामाक एप्लाय केली. म्हळ्यार ते एग्जाम नियरली एप्रील एंड आसले. ऑलरेडी मार्चांत एग्जाम जाली. 3rd जानेवारीक येना, पुरो हांव विसरून वचून आसली. जाल्यार मरियमाईच्या बेसांवांनी हांवें बरयली. बरोवन जावन मागीर म्हाका एक होप ना, कितले जाल्यार मार्क उणें जाताले, चडते ना म्हूण आसले. तशें रिजल्ट येताना फस्ट क्लास असले मार्क्स डिस्टिंक्शन जावन कन्वर्ट जाले. मरियमायेक हांव अर्गां. तशेंच दुसरी साक्स हांव आतां एंट्रन्स एग्जाम कॅलिकट तें कोचिंग करन आसा. थंय हांव फस्ट ऑफ ऑल हांव थंय हॉस्टेलांत कॅम्पस हॉस्टेलांत हांव आसा. थंय म्हाका म्हळ्यार सदांय मिसा वचूंक जावन नासलें, आयताराचे मात मिसा वचूंक जावन नासलें. मागीर ताचे उपरांत इल्ले स्टडीज इश्यू जावन हांव थिंग कन्वर्ट जावन आनी एका हॉस्टेलाक गेली. थंय म्हळ्यार पयल्याच्या हॉस्टेलार सदां आयताराची पुणी मिसा वचूंक जावन नासलें, बट ह्या हॉस्टेलार आयताराची मीस म्हाका मेळोन नासलें. मस्त बेजार जावन आसली, सदां रेडोन मागोन आसली. म्हाका एक इगर्जे वचूंक मस्त आशा, ल्हानतावन हांव वचून आसली, देखून म्हाका मीस चुकोवचें म्हाका खुशी नासली. तशें मागीर एक ऑक्टोबर जाताना म्हाका फूड जायनासतना फूड पॉयजन जालें. तेंच्या दोतोराक दाखयली. दोतोरान म्हणलें फूड पॉयजन जावंक पुरो, एक 1 विकाक टॅबलेट कान घे, ते टॅबलेटान उणें जायना जाल्यार मागीर पळया म्हूण सांगलें. कांय उणें नासलें देखून गांवांक आयली. गांवांत 2-3 दोतोरांक दाखयलें. दोतोरांनी म्हणलें कांय फूड पॉयजन उणें जातालें म्हूण सांगलें. मागीर ते कांय तांतू उणें नासलीं. टेस्टां केली, ब्लड टेस्ट, थायरॉयड टेस्ट, तशें मस्त टेस्टां जालीं.
सगळ्यान ती नॉर्मल काही विशय काय येना बट तांकां डॉक्टरा सांगूंक जायना कित्याक म्हाका ती एक दूख आनी ती एक ओंक कित्याक म्हूण सांगून बरें दूख म्हळ्यार राती न्हिदोंक तांकां नासलें मस्त दिसान एका म्हयन्याची न्हीद नासली म्हाका सदां आनी घरा कॉल करून जावन आसली म्हाका मस्त दूख म्हूण हांव रडोन आहली तशें आसता एक दीस मागीर हांवें तें हॉस्टेल चेंज केलें फूड प्रॉब्लम जालें देखून हॉस्टेल चेंज केलें मागीर एक सिस्टराच्या कॉन्वेंटान म्हाका हॉस्टेल मेळ्ळें थंय म्हाका सदां आनी मिसा वचूंक जातालें बट हांवें येदोळ तेदोळ म्हणसर रिन्यूवल करनासलें रिन्यूवल करी जाल्लें म्हूण बगाप म्हाका नासलें एक दीस इगर्जे हांव बशीशें बसून आसतना कित्याक मरी माये म्हाका ही दूख उणें करून दिनाय म्हूण सांगतना मरी मायन म्हणलें म्हाका तुवें आनी रिन्यूवल करूं नाय देखून म्हूण तशी हांव सीदा घरा गेली हॉस्टेलाक गेली हॉस्टेलांत हांव मामा कॉल करून सांगलें म्हाका रिन्यूवल करी जे आतां म्हाका कृपासना वचचें म्हळें तशें त्यात हप्त्यांत येताल्या शुक्रारा हांव मिशन बाईसरली रिन्यूवल केलें रिन्यूवल करचें म्हळ्यार सकाळी हांव हांगा येताना च्या पियेल्ली हांवें म्हाका स्पायसी फूड म्हाका जायना पोटान दूख आसली म्हळ्यार रावोंक दाखोवनासलें बट हांवें केदाळा ह्या हाचे भितर कृपासनाच्या इगर्जेच्या भितर हांवें पांय दवरलो खंय ताचे उपरांत येदोळ म्हणसर म्हाका दूख ना तशी ओंक ना आतां कंप्लिटली हांव ओके आसा देखून मरी मायेक देव बरें करूं अर्गा आनी होगलाब माये तशेंच ल्हान तावन नियरली एक 10 years जावन म्हाका मसल पेन मसल कॅच जावचे ते कितले जाल्यार उणें जावन नासली डॅन्सांनी करूंक गेल्यार घरा येताना म्हाका ती दूख चड जावन आसली ते कितले जाल्यार इल्ले दिसांनी उणें जाता पाटी स्टार्ट जाता तशें जाल्लें तशें उपरांत हांवें उडंबडीन दवरले उपरांत येदोळ म्हणसर म्हाका ते एक पेनी ना क्रॅम्प्स ना ते संपूर्ण गूण करून म्हाका मरी मायेन दिला मागीर हांव कोडयाल शिकून आली देखून थंय आमकां सदां न्ही मंथली आमकां स्टुडंट ऑफ द मंथ म्हूण आसता म्हाका ते सगळ्यांक मेळटे आसतना म्हाका एक आशा म्हाकाय एक स्टुडंट ऑफ द मंथ जाय जे म्हूण सांगून बट ते एक टॅलंट टेक्स्ट करताले एक आवडते ते म्हळ्यार ऑलरेडी कितले मार्क आसा आमचे एग्जामांत ताचे उपरांत आमचे स्पोर्ट्साचे टॅलंट काडले एक्स्ट्रा करिक्युलर टॅलंट काडले ते पर तांणी सांगून आसले सो ते पर विशय जॉयन जावन आसले एक आवडते सो म्हाका ते मेळना म्हूण चिंतून हांवें व्हडले इंट्रस्ट काणूं ना एक दीस मॅमांत म्हजे लागीं येवन म्हजे लागीं उलयलें तुका तुजें नांव दिता ओके गी तुका म्हूण विचारलें तशें म्हाका ते अवॉर्ड मरी मायेन म्हाका फावो करून दिलें तशेंच डिसेंबराच्या म्हयन्याचे स्टुडंट ऑफ द मंथ जावन मरी मायेन म्हाका विंचलें मागीर सदां न्हीत हांव पेपरांनी दितेली थंय इगर्जियांनी दितेली म्हजें हॉस्टेल म्हज्या रूममेट्सांक बरो हांव शेअर करतली म्हाका मेळ्ळो अनुभव हांव सांगतली तिशेन मागीर म्हज्या हॉस्टेलाच्या लागीं ती एक माय आसा तिका कोणी एकलीच म्हणलें फिलींग तिका सो केदाळा एका हप्त्या मदीं हांव तिचे लागीं वेतली तिचे लागीं उलयतली मागीर कांय मनीस चड उणें जाताना म्हाका हुशार ना म्हूण जाताना मिठांत घालून उदकाक मीठ घालून पियेतली मागीर तेल पुसून एग्जाम बरयतना पुरा तेल पुसून कुरिस्कान तेल पुसतली Saint Matthew chapter 25 verses 6. And at midnight the cry rang out, "Here is the bridegroom, come out to meet him." Here we have Jacinta and her two kids, Rachel and Renston, are giving their strong testimony for the many blessings which Jesus has showered upon them through the intercession of Mother Mary. Jacinta had no intention when she came and took the covenant year. She had only big intention that I want to receive the eternal bliss. I want to reach up to eternity. That was only the peacefulness she wanted. That was the only intention she had. When she prayed, started her covenantal life, she experienced the abundance of graces in her life and her family. First of all, they wanted a house. It was a big house which they never dreamt. They could construct a big house. Also, they had a small shop, and now it's a big complex of shopping complex like. And Jesus had showered them. Their daughter was studying in +2, and she had a big stomach pain. She had a tremendous healing while she was after taking the covenant self. She had a healing by using the blessed articles from here. And she got the award recognition of distinction in +2.
So they all wanted to give their own testimony. The son at the 10th class, she was not a smart boy, she was not an intelligent boy. He himself was admitting that I took only the blessed oil, applied blessed oil, mother applied for him, and he took the blessed salt along with him, and he started to write. He got 8 A plus and 2 A in his grade in 10th exam. So for that they had a big storage of spiritual storage. That was the they used to share the Kripasanam newsletters wherever possible. When the people come to their customers come to their shops, they distributed, they spoke about Kripasanam miracles taking place. They whenever they were attempting a new thing, they were awarded and recognized. It's only the blessings of Mother Mary, blessings of intercession of Mother Mary, Jesus has granted them. Let us give them a big round of applause. Let's put our hands together to give a glory to Jesus and Mama Mary, and let us conclude this testimony. അത്യപൂർവ ദൈവാനുഭവങ്ങൾ ഇനി നിങ്ങൾക്കും സ്വന്തം. ഈ യൂട്യൂബ് ചാനൽ ഇതുവരെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്തിട്ടില്ലെങ്കിൽ ഇപ്പോൾ തന്നെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. ഈ വീഡിയോ ഇപ്പോൾ തന്നെ നിങ്ങളുടെ സുഹൃത്തുക്കൾക്ക് ഷെയർ ചെയ്തുകൊണ്ട് കർത്താവിൻ്റെ പ്രേക്ഷിതരാകുക.